गोंयांक गोवा म्हूण नांव कशें मेवलें? लेट्स गो बॅक इन टायम. सुमार 450 वर्सां आदीं गोंयचें सारकें नांव संस्कृत भाशेन गोमंतक म्हूण वळखताले. गोमंतक म्हणजे तुलप उदक, गोरवां आनी फोलवून जमीन. गोंयांक आनीकूय जायते तरेची नांवांनी वळखताले. केरीत भाशेन ताच्या इतिहासाक आनी संस्कृतीक लागून. इतिहासाची उत्पत्ती. हिस्टॉरिकल ओरिजिन. प्राचीन हिंदू लेखें जशें महाभारत आनी पुराणांत गोंयांक गोमंतक म्हूण वळखताले. 8व्या उतरांत गो ही पयलीं 2 उतरां म्हणजे गाय, काव आनी मंतक म्हणजे फोलवून जमीन. अर्ली मिडिवल पिरियड. गोवा वॉज ऑल्सो नोन एज गोवापुरी वो गोपकापटना, गोरवांचो जागो. कॉलोनियल इन्फ्लुअन्स. पोर्चुगीज रूल. पोर्चुगीज गोंयांत आयले 16th सेंचुरी, सुमार 450 वर्सां आदीं. पोर्चुगीजान गोमंतक हें सिंप्लिफायड उतरान गोवा म्हूण नांव दवरलें आनी तेन्ना सावन आतां आमी गोवा म्हूण वळखता. समजता तुमकां ह्या व्हिडियोंतल्यान कितें शिकूंक मेवलें म्हूण आनी हो तुमी तुमच्या ल्हान भुरग्यांक दाखोवता तांकांय हाची म्हायती उरपाक. देव बरें करूं, सगळीं व्हडलीं जावं. ご覧いただきありがとうございます。